आता अजून सरपंच निवडून येवंक ना आणि निवडून आता केन्ना येतलो खबर ना, पण कोण जो येतलो पळय निवडून पंचायतीन सरपंच म्हणून ते हेज्या पयलीं जी वायट कर्मां केल्या पंचायती मेंबरान सरपंचान नाल्यार वायस सरपंचान ते आता खंयच्या फुडें जावचें ना. तर तुमकां आयज तुमी प्रेसाक आपयला, कितें सांगपाचें दिसता? पयले सगळ्याक तुमकां सगळ्यांक हांव नमस्कार म्हणटा. आयज प्रेस आपोवपाचें कारण म्हणजे आमचे पिलेन गांवान वयता थिंगा शेतां पुरयलेलीं आहा आनी पंचायती तेंचेर कांय हें घेयना, रातयां भितर हाडटा आनी रोखडी शेतां पुरोवन उडयतात. हांगासर आमच्या पिलेन गांवान तो मेन मुद्दो आसा. मागीर हिल कटिंगां चालू आसा, वयता थिंगासर तोय मुद्दो आसा हांगासर. मागीर तें कोर्टाक पडटा डेप्युटी कलेक्टरान आनी व्हेरी लेंथी प्रोसिजर. हांव म्हणटा कितें घालता तेन्नाच कित्याक इनिशिएटीव घेयना पंचायत तांकां काडूंक लावपाची. ना तसो वता फुडें न्हय. खुंयसान हाडटा आनी खंय रातयां भितर हाडटा आनी डेब्रीज घालता शेतान. अशी करून तेणी हांगासर पिलेन गांवान आमच्या शेतां पुरयलेलीं आसा एग्रीकल्चरल लँड. आनी दुसरे वाटेन सरकार कितें म्हणटा, आमी हेजेर सारकी सक्त कारवाई करतले. हे फुडें शेतां पुरोवन म्हणटा तो आमी लोकांक हें करूंक दिवचे ना, कन्वर्जन करपाक वा घरांत तितून बांदपाक. म्हटल्यार कितें आहा, हेजें उल्लंघन जाल्लें आहा आनी सरकार कांय करिना. आमची विलेज पंचायत पिल्यानूय आमच्या सरकाराचीच आसा. तेका लागून हांव कितें म्हणटालो, हेजेर ही शेतां पुरयल्यान तेजेर वेगळी कारवाई करची आनी ही शेतां रिस्टोर करची आसली तशी पयलींची, ही माती काडची, इतलें हांव मागतां. आतां हांव म्हणटा शेतां पळय ही कोणाची, कोमदाची, प्रायवेट पुरोवन दिता कोण? प्रायवेट आहा पुरोवन दिता कोण? कोण हे नदर मारपाची हेजेर? भाटकार आसा हांगा ना, कोणाचें कोण बांदना जाल्यार सोमतेच पुरोवपाचें. भाटां आसूं नाल्यार शेतां आसूं, हें चल्लां तरी कितें? सरकार म्हणटा सरकार तुमच्या दारी जाल्यार हें दार हें आमचें आहा पळय तें पुरवता. सोमतें हें पेक जाता, तें कशें दिसना सरकाराक? सर, तुमी अशी पंचायतीन तुमच्या कंप्लेंट बीन दिलेली आसा रिगार्डींग शेत बीन पुरयता बीन या डोंगर हिल कटिंगेचे बीन अशें कितें? वय आमी पिलेन सिटीजन फोरमान ही इनिशिएटीव घेवन आमीच हेजे वयर आमी NGO आनी आमी पिलेन पंचायतीन हेजे वयर कंप्लेनां दिलेलीं आहा. पूण कितें जाता ते येता जॉयंट इन्स्पेक्शन करता पूण काडपाची कांय रोखडी हें घेयना. ते हें घेयना, काड म्हणून डायरेक्शन दिना ते जाप करून. मागीर तें वयता मागीर तलाट्याच्या फुड्यान. ते तलाटीसान मागीर कलेक्टरान मागीर ती केस चालू आसता आनी मागीर तें हियरींग पडटा. अशें करून डिले जाता. ते म्हणसर ते कितें करता, शेतां पुरयता तितून मागीर माड लायता, झाडां लायता आनी ते म्हणसर ती केस चलता म्हणसर ती झाडां वाडोवन आतां व्हडलीं जातात मागीर ती. मागीर ते सगळे फाटीं उरता आनी सरकार कितें म्हणटा, हें आपण जावंक दिवचो ना. जाल्यार हांव म्हणटा कितें, सरकार खंय न्हिदला? उतरां काडटा तशी एक्शन घेवंक जाय न्हू हेंचेर, शेतां पुरयतल्यांचेर. पूण सरकार हें फाटीं उरता हितून. ते पळय शेतां पुरयता ते बरें आहा, रस्ते आडयता. आदले जे रस्ते आशिल्ले व्हडले रुवन सारके, ते घरां दुर्गां आनी कितें हॉटेलां हाडून सामको अशी आदले 5 मिटराचे 3-2.5 मिटर करून उडयल्या. आनी पंचायतीन समज अशें समज जालें अशें करीत जाल्यार पंचायत सरपंच म्हणटा एक्टींग सध्याचो पिलेन म्हणटा सगळ्यांक कायदेशीर हाडल्या. सगळे समज कोर्टान सांगला पळय जे बेगीन रस्त्यार हाडला ते सगळे मोडचे. अशी नोटीस आमी धाडीत जाल्यार सगळ्यांचेच मोडचें पडटलें म्हणटा तो. म्हणटा तेका लागून आमी आपूण वगीत आहा अशें म्हणटा खुद्द आपलो एक्टींग सरपंच पियनेचो. कितें म्हणपाचें हेका आनी सांग पळया. सर, माझा एक प्रश्न आसा. आतां जी पिल्यान जी खुबशी तुमी ज्या पद्दतीन म्हटला की हांगासर शेतान पूर घातला म्हणजे पुरयलेले आसा, तशेंच हांगा मानशेर सायटीकूय आमी पळयता की थंयसरूय एक हॉटेल आसलें ते आयच्या तारखेन ते डेमोलिश केलेलें आसा. तेजेर तुमचें कितें मत आसा? हेजेरूय आमी कितें केल्लें, आमी कंप्लेंट केल्लेलें आनी बिडिओन तांकां बिडिओ इन्स्पेक्शनाक येयल्लो आनी कितें स्ट्रक्चर पळय तेणी घातलेलें ते शेत करून ते तेणी काडले हांगासरले, डिमॉलिश केले तेंच्यांनी. पूण हांव कितें म्हणटा, स्टेटस पळय हा शेताचो एग्रीकल्चरल लँड तो मेनटेन करूंक जाय. स्टेटस तेजो रिस्टोर करूंक जाय. अशें न्हू की तितून बांदलेले स्ट्रक्चर काडले वा तितून पुरोवन माड लायलेले, आंबे लायलेले तें काडलें आनी बाकीची ती माती भर घातल्या पळय ती तशीच दवरली. हितून कांय हें जायना. हितून कितें आहा, कायद्याचो उल्लंघन जातात. आतां BJP सरकार कितें म्हणटा,
भोवन म्हाका तूं सांगचें पडटा कित्याक सरकार कितें म्हणटा की आमी हें जावंक दिवचें ना, शेतां पुरोवंक दिवचें ना, आमी सारकी कारवाई करतले, आमी निगराणी दवरतले. पूण खंय हांगासर कोण निगराणी दवरता? हांगा मनमानी चालूच आसा शेतां पुरोवपाची. तुमकां दिसता तुमची पंचायत जे ग्रिवियन्स तुमचे आसा तेजेर रिएक्ट करना अशें दिसता तुमकां? सारकें रिएक्ट करता ते, रिएक्ट करता, आमी ना म्हणना. जेन्ना कंप्लेन आमची वयता कितें पिलेन सिटीजन फोरमाची ते इनिशिएटीव घेता, जॉयंट इन्स्पेक्शन जाता, तेज्या उपरांत मागीर प्रोसिजर फुडें जाता. आमी सगळे डिपार्टमेंटांनी कंप्लेन दिता. पूण ते म्हणसर कितें जाता, कारवाई करून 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 ती मागीर फुडें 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 वयता आनी वर्सां वयता तेका. आं, क्वीक एक्शन कांय ना तेजेर. तारीख पे तारीख म्हणटा, तारीख पे तारीख पडटा आनी मागीर तें अशेंच उरता लोवतेक. ना, वयर आनी वाडटा. मागीर कितें जाता, हांकां एडवांटेज मेवता मागीर ती. ते कितें करता, बांदता बिंदता आनी मागीर रोयता, बांदता, झाडां लायता शेती जमनीचेर, आंबे लायता, माड लायता, पणस लायता आनी ती सेटलमेंट करूंक सोदतात, ती कन्वर्ट करूंक सोदता जमीन ते कन्स्ट्रक्शनाक. ते सरकारान हेजेर आतां उलयता पळय, सरकार पळय सांगता तेजेर चड लक्ष घालूंक जाय आनी क्वीक एक्शन घेता म्हणटा तेजेर घेवंक जाय. पंचायतीन तेणी डायरेक्शन दिवंक जाय. आं, पंचायत मिनिस्टर आहा मोविन गुदिनोन तेणें सांगूंक जाय पंचायतीक असले इलिगॅलिटीज घडटा तेजेर तुमी आतां रिसंटली तुमचे पंचायत इलेक्शन जाल्लेले, आतां न्यू सरपंच आयला दिसता, तर कितें सांगपाचें दिसता मॅसेज ताका? अजून तर आमचे पंचायतीन नवो सरपंच फॉर्म जावंक ना. आमचो एक्टींग सरपंचूच अजूनय हें करता आनी बरें काम करता तो. तेजी डिसिप्लीन बरी आसा. आमी तेजें बरें काम हें करता. आमी सुपरवायझरी कमिटीचे मेंबर आहा विलेज पंचायत पिल्यान मारदान आनी डिसंट मनीस तो. बरे भाशेन हें करता तो. आमी कितें प्रश्न आमचे घातले, कितें घातले आमचे आयकून घेवन बरे भाशेन तो रेजोल्युशन आमचे हें डिमांड आमचे घेता आनी आमचे बराबर तो वावुरता. अजय गोवेकर आसा आमचो. आनी रिसंटली जो विनर जाला तेच्या बद्दल कितें सांगपाक तेजे सोदता? अजुनी कांय निकाल येवंक ना. तेंचे अजुनी तेंच्या भितर कांय इलेक्शन जावंक ना म्हणटकच अजुनी कांय तेजें हें ना कोण हें सरपंच जातलो पळय तो. ओके, थँक्यू सर.